Hi and welcome to my channel. I'm Matthew Almeida here. Today, the topic that we are going to discuss deals with the future of Goa, the past of Goa, and all that Goa is facing today. गोंयांत जे आयज घडटा, गोंयचो जो इतिहास आसा आनी गोंया सांबाळटले जाल्यार गोंयचो फुडार कितें हाचे वयर आमी आयज चर्चा करपाची आसा. आनी ही चर्चा करपाक म्हजे सांगाता आसात बाब सिरिल फेर्नांडीस, जे चिकाली थावन आसात. ते एक ह्युमन रायट एक्टिविस्ट जावन आसात. सिरिल इज अ ह्युमन रायट एक्टिविस्ट and he is into lot of discussions today because he made a huge claim. He made a claim saying that when we say Goa was liberated, he questions the word liberation. And why he questions that? What are his ideas? What solutions he proposes to solve the present problems of Goa today? Cyril Bab, yo kar tuka. देवर करूं मॅथ्यू बाब. Yes. तुवें आपयलें आनीक एक ऑपॉर्च्युनिटी तुवें दिली म्हण आमच्या मनांतले विचार तुजे आनी तुजे पळोवणाऱ्यांच्या मुखार दवरपाक. देव बरें करूं सिरिल बाब. सिरिल बाबाचें हांवें एक प्रेजेंटेशन पळयल्लें आनी ताणें गोंयचो आख्खो इतिहास दाखयल्लो. जे गोंयाक आयज कितें कितें प्रॉब्लम जातात, कितें आमकां त्रास भोगतात, ते फुडाराक कशें आमी ताचें सोल्युशन सोदून काडपाक जाय हाचें ताणें प्रेजेंटेशन केलें. आनी म्हाज्या मतीन जालें की हाचेर आमी एक इंटरव्यू केल्यार बरो. ही जी जाणकारी तुका येयल्ली आसा, तुवें सोदून काडलें, इतलीं वर्सां लायलीं तुवें ती सोदून काडपाक, ती सगल्यांच्याच दारांनी पाव अशें म्हाका दिसलें. आनी हाका लागून आयज आमी ही चर्चा कोत्तात. I usually don't do interviews on my channel, but I felt this is very important and I don't think there is anybody else as good as Cyril to do this. So let's begin, Cyril. You say that you have a problem saying that Goa was liberated. You use some other word. गोंयाक सुटका मेळ्ळी अशें तूं म्हणना. तूं दुसरींच उतरां वापरता. अशें कित्याक? तूं कितें म्हणूंक सोदता? ना, एक्चुली जेन्ना पळय हांव ह्युमन रायट्साची स्टडी करपाक हैदराबाद पळय गेल्लो युनिवर्सिटीन, तेन्नाच्यान हो म्हज्या मनान विचार आहा की लिबरेशन आनीक एनेक्सेशन ह्या दोन उतरांचेर सुप्रीम कोर्टान पासून चर्चा जाली. आनीक हैदराबादाची निमतान कित्याक जशें आमी लिबरेशन डे सेलिब्रेट करताय तशें हैदराबादूय लिबरेशन डे सेलिब्रेट करताय. ओके. आनी तेंचे मदीं हीच भादाभेद जाता की खरें लिबरेशन ओर आमकां इंडियन सरकारान जबरदस्तेन आपणाचे ताब्यान केलें काय म्हूण थंय तेंची जाणार विचारता. पूण म्हजो इश्यू तसो नाहलो. म्हजो गोंयचो इतिहास आनी हैदराबादाचो इतिहास जायत वेगळो आहा. म्हाका जाय आसलें की गोंयचो इतिहास पळय आहा त्या निमतान आमकां वेगळे तरेन हें लिबरेशन ऑर एनेक्सेशन, जाका हांव आतां इंटग्रेशन म्हणटा, कित्याक सुप्रीम कोर्टान तें उतर यूज केलें. मागीर तुजें एनेक्सेशनूय नाका, लिबरेशनूय नाका. दे यूज द टेक्निकल टर्म इंटग्रेशन वीथ द इंडियन युनियन. सो आय हॅव एडॅप्टेड दॅट टर्मिनॉलॉजी. आनीक म्हाका जाय की त्या इतिहासा निमतानसून गोंयचेर अन्याय जालो दिसता, तो अन्याय सारको जावचो हो म्हजो डिमांड आहा. सिरिल बाब, तूं जेन्ना म्हणटा की गोंयचो इतिहास लोकांक कडेन खबर ना, म्हणजे आमकां जाणा जावं ते भाशेन खबर ना, आनी गोंयचो इतिहास जर तर आमकां सारके तरेन कळ्ळो जाल्यार आमी गोंयाक सुटका मेळ्ळी काय म्हणून प्रश्न घालतले अशें तो म्हणटा. जर तो गोंयचो इतिहास जो तूं म्हणटा तो कितें, हाचेर मातशें विचार मांडटलोय. सो इतिहास जेन्ना आमी गोंयचे तर्फेनसून नदरेन पळयताय, आमचो इतिहास 10 ते 12,000 वर्सांच्या फाटीं वयता. आनी तें म्हणल्यार आमकां खंय दिश्टी पडटा पायसा मोळ, उजगाळी मोळ, आनी थंय लागीं खाजूर, आनी उत्तर गोंयान मावशी म्हूण, जंय आमचे आदले पुर्वजांचे पुर्वज थंय रावून गेले. आनी थंय तेणी आपणाचो फूटप्रिंट म्हूण दे हॅव कार्वड रॉक आर्ट देर. दे हॅव लेफ्ट द इम्प्रिंट थ्रू द रॉक आर्ट. तो जो केन्ना केन्ना इस्कॉला भुरग्यां बी व्हरोन ते दाखयता. सो थंयच्यान गोंयचो इतिहास पळय सुरू जाता न्हू, तो आयज पासून आमकां आमच्या भुरग्यांच्या बुकांचेर सारको येवंक ना. इल्लिलो करून येयला. आनी तेज उपरांतसून पळय जो दुसरो सुरवात जाता इतिहास म्हणल्यार ती
आमचे ST समाजाची जे पळय येयले छोटा नागपूर एरियांतसून दुसरे कडेसून आनी तेतूंतल्यानसून मागीर इतिहास गोंयचो डेवलप जायन येता. पूण तो इतिहास आयज आमी आमची हितून डिस्कशनान घेयना. आमचे इतिहास म्हणलें कितें पुर्तुगेज येयले पुर्तुगेजां कडच्यान इतिहास सुरू जाता. इंडियन सरकारूय म्हणटा पुर्तुगेजां कडच्यान आमकां सुटका दिल्या गोंयकारांक आनी आमी आतां तुमचें रक्षण करता. सो हें हांव मानून घेवपाक तयार ना. सुटका तर कोणाची जावपा जाय जाल्यार ते इंडिजिनस ट्रायबल लोक जे पयलींचे आहले शेकडे वर्सां पयलींचे तेंचे सारकें लिबरेशन ऑर एनेक्सेशन ऑर इंटग्रेशन जाल्लें ना. आयज भिरांत अशें आहा हे लोक आयज आमच्या मॅपा वयले डिसइंटिग्रेट जायन एनिहिलेट जायन वयतले अशी म्हजी स्टेटमेंट हांव करूंक सोदतां आनी तें जावपाक आमच्यांनी दिवपाक जायना. So Cyril Bab, you say that history of Goa does not begin only when the Portuguese came. or पुर्तुगेज असले थंयसरसानूच गोंयचो इतिहास सुरू जायना. म्हाका आतां मात सांगशी तूं की गोंयची हालत जी आसली ती कशी आसली. आतां ओडून चोडून आमी म्हणटात की पुर्तुगेजां कडल्यान सुटका मेळ्ळी. जायतो लोक अशें म्हणटा की पुर्तुगेज आसतना गोंयांक तांच्यांनी गरीब केलें. हातूंत कितलें सोत आसा कितली फट आसा. वॉट वॉज द इकॉनॉमीक सिट्युएशन ऑफ गोवा देन? ना सी इकॉनॉमीक आर्थीक पळय जी सिट्युएशन गोंयचें आहलें जें आमचे ST समाजान घडोवन हाडलेलें तें बहुत म्हत्वाचें. आनी तेजी पळय आमी जें म्हणटा न्हू लायफ टर्म ते प्रोडक्टाचो जो तेणी घडोवन हाडला तेजो आयज पासून खंयचे इंडस्ट्रीन रिप्लेस करूंक जायना. शेल्फ लायफ म्हणटा एक प्रोडक्टाची. कितें तुगे एक पेन घे वा आनी एक टेलिविजन घे ताका एक शेल्फ लायफ आसता की इतली वर्सां आसता. पूण तूं तर बारीक चोय न्हू इकॉनॉमी जी पळय आमचे ST लोकांनी पळय घडोवन हाडलेली ती खाजनाचेर घडोवन हाडलेली. येस हे आयज आमचो कोणूच लोक एक्सेप्ट करपाक तयार ना की खाजन आमचे मेन इकॉनॉमीक हें म्हण मॉडल ऑफ सर्वायवल करेक्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट. हे खाजनां जी पळय एक 4000 वर्सां पयलीं हेणी पळय स्टार्ट केली डिझायन करपाक आनी तांकां उणेच एक 2 वर्सां तरी लागलीं ती फायन ट्यून करून हाडपाक जी आयज आमी वाट लायन उडयलेली आहा आमी सांबाळून दवरलेली ना. पूण तूं ते खाजनाचेर तर नदर मारीत न्हू त्या खाजनांत तुज्यान भात पिकोवपाक जाता. त्याच खाजनांत तुज्यान नुस्ती हें करूं जाता फिश हार्वेस्टिंग. हय आनी ते खाजनांतल्यान तुज्यान तुजे लायफस्टायल तुजी पळय आहा ती तेजेर बिल्डअप करून हाडूंक जाता. सो हे पळय आहा न्हू इकॉनॉमीक मॉडल पळय आमकां आमच्या इंडिजिनस ट्रायबल लोकांक घडोवन हाडलो तो तूं आनी खंयच आख्खे संवसाराक हो तुका खंयच मॉडल मेळपाना. आनी टायम टेस्टेड आयज 4 वर्सां जालीं तो आजून जीत आहा आनी हांव तुका गॅरंटी दिवपाक शकता ते तर आमी सांबाळीत आनी कितलींशीं वर्सां ते आमकां सस्टेन करूंक शकता. आमकां दुसरो खंयचो इकॉनॉमीक मॉडल नाका. सो म्हणजे 4 शेंकडे जाले ही खाजनाचे जे आमचे हें आसा सिस्टम आसा ताका लागून गोंयची जी आर्थीक वेवस्था आशिल्ली ती बरी आशिल्ली अशें तूं म्हणूंक एकदम बरी आसली. एकदम बरी आशिल्ली. आतां म्हाका सांग पुर्तुगेजांक धांवडायले भारतान गोंयांक आपल्या भितर घेतलें. इंडिया annexed Goa was integrated into the Indian Union. What has been the economic situation of Goa? गोंयची जी आर्थीक स्थिती आसा ती कशी म्हणजे ती वाडली बरी जाली वा तिची वाट लागली अशें कितें जालें? इंडियेक सरकाराक हांव ब्लेम करूंक सोदना तेजे इंटेन्शनाक कळ्ळें न्हू की तेणी आमकां सोडयले आनी आपणाचे ताब्यान घेतले आनी आमकां सांबाळटले म्हूण तेंचे कडेन एक विचार आसले जायत. पूण तें जावन आयज लिबरेशन तर आमी पळयत वा तें इंटग्रेशन तर पळयत जाल्यार गोंयची दुर्दैव करून पडलेली आहा आनी लूट मार चल्ल्या. स्पेशली 2 वस्तूंचेर एक लूट मार चल्ली आहा ती म्हणल्यार एक बँकींग फिल्डांत आनी दुसरी एक जमनीच्या फिल्डांत. ह्या दोनूय फिल्डांनी आयज गोंयकारांक इंडियन सरकाराची पळय हात्यारां आहाय न्हू हात्यारां ती आयज आमकां लुट्टा अशें आमकां दिसून येता. तूं आतां बँकींग सिस्टम म्हणटा. हाव हॅज द बँकींग सिस्टम रियली लुटेड द गोन्स? वॉट आर दोज स्किम्स पॉलिसीज ऑर टॅक्निक्स बिकॉज ऑफ वीच यू आर सेईंग दॅट
banks have looted goons. What do you want to say? सी बँकाचे इश्यूआचेर येवचे पयलीं हांव तुका एक टचअप करूंक सोदता कित्याक तुवें म्हणलें न्हू लिबरेशन जालें तेन्ना गोंयची आर्थीक परिस्थिती कितें आसली. तूं तर बारीक तर स्टडी करीत इकनॉमीक ग्रोथ गोंयचो आयज गोंय आमचें नंबर 1 स्टेट आहा इन इंडिया. Yes. ओके इन नेट GDP Net GDP. नेट स्टेट GDP आयज नंबर 1 आहा. खंयचोय स्टेट जावं ते महाराष्ट्रा कर्नाटका जे डेव्हलप्ड पळय स्टेट आहा ते पासून आमच्यांनी फाटीं आहा. आमची पळय जितली पळय प्रोडक्शन जाता त्याच व्हॅल्यू तो डिवायड करीत आमच्या पॉप्युलेशनान जाल्यार आयज इंडियेक आमी नंबर 1. हालींच लास्ट इयरूच फर्स्ट टायम सिक्किमान आमकां हायल्या. नाजाल्यार फाटले 12 ते 13 वर्सां आमी नंबर 1 आहा. ओके सो इकनॉमीक ग्रोथांत गोवा इज नंबर 1. इन विमन सेफ्टी Goa is also number 1. समजले. In poverty, we are the least poor state in India. Poverty. Human Development Index तो आमी मेजर करीत जाल्यार we are number 1 again in India. आमकां सर करपा सारके एकूय स्टेट इंडियेक ना. That is where we are इकनॉमिकली. समजलो न्हू. आनी ते आमची पळय ही गिरेस्तकाय पळय आहा न्हू जी आमच्या कोश्टांनी आमी वयर काडलेली आहा. आमची कोश्टांनी त्या आमकां दुसरी कोण हाडून दिना आनी करून आमकां दिना. सो आमी पळय आमचो घाम वारोवन पळय ही गिरेस्तकाय जनरेट केलेली आहा ती आयज इंडियन बँको आमच्यो लुटता. सो एग्जाम्पल कशें दिवपाक शकता तुका. लास्ट इयर आमचे बँकांक बँक डेपोजीट ओवर 1,21,000 crores बँकेनी बँक डेपोजीट जाल्ले आहा. दिस मच मनी गोंयकारांनी नॅशनल बँकींग सिस्टमान हाडला 1 वर्साचो. कळ्ळें. 22-23 दॅट मनी वॉज 1,05,555 crores. तो 23-24 बजेट तर पळयत बजेट डॉक्युमेंट तो 1,21,000 crores इतलो पयसो गोंयांत एवरी इयर जनरेट जाता आनी बँकेन वयता. हे आमकां गोंयकारांक कोणाक खबर ना. कोण आम ते एवरी इयर सरकार आपणाचो एन्युअल बजेट दवरता डॉक्युमेंट तेतून आसता. आनी दुसरें कितें आसता जेन्ना पयसो बँकेन वयता न्हू इन रिटर्न बँकाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता त्या लोकांक त्या लोकल लोकांक ते इन क्रेडीट रिटर्न दिवपाक. कित्याक इट इज डेपोजीट क्रेडीट रेशो म्हूण आसता. जितलो पयसो तूं घेता तो तुवें भायर घालपाक जाय. दवरप न्हू तो समजलो न्हू तो भायर घालपाक जाय. कित्याक लोकल इकनॉमी वयर सरपा जाय. आनी ती इकनॉमी कशी वयर सरता जाल्यार एम्प्लॉयमेंटांतल्यान सेल्फ एम्प्लॉयमेंटांतल्यान इंडस्ट्री डेव्हलप करून ती इंडस्ट्री डेव्हलप करपाक बँकेनी हो पयसो भायर घालचो पडटा. आतां तूं इंडियन स्टँडर्ड पळय हा बँक क्रेडीट डेपोजीट क्रेडीट रेशियोचे इज सपोज टू बी 60%. म्हणजे तुवें तर 100 रुपया तर घायले बँकेन 60 रुपया इन रिटर्न तुका लोन म्हूण दिवपा जाय. ओके हो एक नॉर्म फॉलो केल्लो आसता गोंय इंडियेक. आयज गोंयांत जेन्ना हांव म्हणटा बँके आमची लुट्टा म्हूण जाल्यार हे 100 रुपया घेता आनी आमकां 25 रुपया ते 30 रुपया दिता. 70 रुपया ह्यो नॅशनल बँक आयज आमचो पयसो भितर मारता. ही लूट आयज बँकेची चल्लेली. सो तूं म्हणूंक सोदता की बँकेनी जें आमकां कायद्यान दिवंक जाय आसलें तें आमकां मेळो ना. आनी हाका लागून आमचे जे गोंयकार आसात ते खंय सांडलेले कशें जाता. म्हणजे बिजनसान चलोवपाक लोन काडूंक गेले तो सारको मेळो ना. आनी खंय इन्वेस्टमेंट करूंक जाय आसलें तें मेळो ना. दुसरें तुवें उलयल्लें तें बँकेनी जो प्रॉफीट घेता तो परतून मागीर सोसायटीन डेव्हलपमेंटाक दिवंक जाय. म्हाका एक सांग इतले जो पयसो एकठांय जाता गोंयचो एट दी एंड ऑफ द इयर बजेट जेन्ना प्रोड्यूस करता इन द असेंब्ली तो सरकार क्लियरली आमकां सांगता की सारको बजेट कितें येयला तो एट द एंड ऑफ द इयर कितलो इन्वेस्टमेंट केला तें बी. सी जशें बजेट येताच न्यूजपेपराचेर पळय एनालिसीस येता न्हू आनी तुकाय तर ते आर्थीक हें सजमतात आनी तूं तर एनालायज करूं वचत जाल्यार सरकाराची पळय वागणूक आसता न्हू एन्युअल बजेटाक इज लायक मिनिस्कट. इट हायड्स मोर दॅन वॉट इट एक्सपोजस म्हणटा. समजलो न्हू लायक अ मिनिस्कट.
सो ते तुका पळय कितें दाखोवपाक सोदता तें कमी आसता, सारकी सोत पळय आसता तें कमी आसता, आनी ड्रॅमॅटीक पळय कितें आसता तें सुबेज आसता बजेटान. आनी खंयचोय बजेट तुका क्लियर कंडिशन सरकाराचे दाखयना. So, what solutions you propose that this bank loot what is going on? What solutions you think should come out to solve this problem? सरकारान कितें करपा जाय, बँकेनी कितें करपा जाय, आनी आमकां कितें इन्फॉर्मेशन आसपा जाय की हें जें एक्सप्लॉयटेशन चालू आसा तें बँकेनी बंद करचें, आनी आमी जो पयसो इन्वेस्ट करतात वा डिपॉझिट करता आनी तूं म्हणटा 60% तातूंतले आमकां रिटर्न येवपाक जाय की बाबा आमच्या बिझनसांनी कितूनी तें इन्वेस्टमेंट जावचें. कितें दिसता तुमकां, कितें सोल्युशन आसपा जाय ताचें? ना, सोल्युशन म्हणल्यार पॉलिटिकल पार्टीनी करपा जाय न्हू तें. सी पॉलिटिकल पार्टी जाय तेणी विचार करपा जाय. सरकारूय इज अ पॉलिटिकल पार्टी, ऑपोजिशन ऑल्सो इज अ पॉलिटिकल पार्टी, दुसरे बी धाकट्यो पार्टीज आसताय त्योय बी आसता. त्यांचो पॉलिटिकल रोल आसता टू क्वेश्चन ऑल दीस. Yes. It is not the role of Cyril Fernandez to come and question. Like I think today political parties have failed. That's why citizens have to come and question. Correct. Like I did not know this 60% that bank is supposed to give. I don't know if some of my viewers knew that the bank is supposed to give that. Maybe the politicians know. आणि तांकां दिसता लोकांक खबर ना उलोवचेंच न्हू. करेक्ट. सी पॉलिटिशियन सदमात आमी गोंयकार बुद्धू एश म्हणून करेक्ट सदमल न्हू. पूण कितें आहा न्हू, एक आमचें म्हणणें आहा, आपणाच्या दोळ्यान पिस्कूट आसतना दुसऱ्याचें काडूं वयचें न्हू म्हूण. सारकी बुद्धू म्हणटा ते पॉलिटिशियन, त्यांचे इंट्रस्ट फकत आहा हो गोंय लुटपाचें, तांकां आमचें कितें फायदो करपाचें ना. पूण आमी गोंयकार वगैरे रावप न्हू, आमी गोंयकारांनी मुखार सरपा जाय आनी आमचो फुडार तो सारको करतलो जाल्यार आमी आमच्या हातीनूच घेवन करपा जाय. आतां हे बँकेचेच आमी तर विचारना आनी फाल्यां तर आमी स्टेप मारना जाल्यार ही लूट चालूच उरतली. करेक्ट. आनी तूं तर बारीक तर पळयत न्हू, नॅशनल बँकेचे क्रेडीट रेशो 30चेर आहा, पूण आमचे लोकल बँके आहाय जशे गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँक आहा, गोवा अर्बन कॉपरेटीव बँक आहा, तेणी 62% पयसो भायर घायला एज क्रेडीट. म्हणजे दे आर प्लेइंग देअर रोल. Who is failing? Only the national banks are failing us and the other state banks are failing us. If they are failing, then they have no right to run in do business in our state, which the Goa government should question them. आणि आम्ही कितें करून जाता, आम्ही हो पयसो विथड्रॉ करून आमच्या लोकल बँकेन घालून जाता. बिकॉज लोकल बँक्स आर डायरेक्टली हेल्पिंग आवर यूथ. आयज गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट तर वाडला हे बँकींग लागून. हे बँक्स हॅव नॉट स्टूड बाय आवर यूथ नो. करेक्ट. So you brought out a good point of one reason why unemployment is there in Goa is banking thing. Because they are deprived of financial support. अशें न्हू की गोंय पयसो ना न्हू, आमकां सेंटराचे पासून पयशांक गरज ना, होच पयसो डेपोजीट वयता. तूं इमॅजीन कर न्हू 1,21,000 ऑड क्रोर्स एक वर्सान, तेजे तर तूं 60% तर करीत जाल्यार दॅट इज कमिंग टू अराउंड 70,000 क्रोर्स. करेक्ट. आमकां स्टेट गव्हर्मेंटाचे पासून मदतीची गरज ना. हे बँकेंतलेच लोनाचेर आमच्यान एक भुरग्याक सेल्फ एम्प्लॉयड करूं जाता, स्टार्टअप्स बिल्डअप करून दिवपा जाता. सो वेन यू आर टॉकिंग अबाउट अनएम्प्लॉयमेंट, आमच्या तरणाट्यांक काम मेळ्ळो ना. वॉट आर द रिजन्स? यू सेड बँक इज वन ऑफ द रिजन्स, बट पोस्ट लिबरेशन ऑफ गोवा, do you think it's a consequence of like, you know, we don't know the laws, we have not asked for certain things from the government, from the central government or from government of India? What are the reasons that this is the consequence of what is happening? That is where I come to the integration of Goa state. थंय मिस्टेक जाली आमची. कित्याक जे पळय प्रोटेक्शन इंडियन सरकारान दुसरी स्टेटीक पळय दिलें, जेन्ना दुसऱ्यो स्टेट इंडियन सरकारा अंडर येयल्यो, तें प्रोटेक्शन आमकां आमच्या फ्रिडम फायटरांनी म्हूण मागोवन घेवंक ना म्हूण तेजे उपरांतले पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो येयल्यो, आमचे MG जावं, काँग्रेस जावं, ऑर आतां BJP जावं, इन बिटवीन UGDP बी आहले तेणी मागोवंक ना. देखून आयज आमचे यूथ फसले, आमचो समाज आयज पळय त्रासान आहा तो ताका लागून आहा. कित्याक तें प्रोटेक्शन आमकां त्या टायमार पळय दिवपा जाय आसलें तें मेळोंक ना, आनी आतांय कोण मागोवंक सोदना. सो थोडेशेच तुका विचारता, गोंयाक जेन्ना भारत सरकारान घेतलें, इट वॉज इंटिग्रेटेड इन टू द इंडियन युनियन, the other states were already integrated. That means the conditions based on which the states were integrated was already mentioned in the constitution. पण आमचे कोण सुटके सुजारी आशिल्ले तांकां ती खबर आसली वा ना आमकां खबर ना, पूण कोणें तें तेज्या पासून झुजूंक ना. आनी जे दुसरे आशिल्ले
Fudari. After liberation, we had Goa opinion poll, we had fight for statehood and this and that. But these topics were never brought in. Do you agree with that? Oh, absolutely. And तेजेर भासाभास जावंक ना हो पब्लीक डोमेनान हे इन्फॉर्मेशन येवंक ना म्हणून आयज आमची परिस्थिती भाशेन जाल्या न्हू. सी इफ यू सी नॉर्थ ईस्ट म्हणून एक भाग आहा, ओके, नागालँड, मणिपूर, मेघालया, अरुणाचल प्रदेश, सिक्कीम, ओके, दीज आर 7 states in the north east. इंडियेक पळय इंडिपेंडंट जावचे पयले there was no India. There was no India. There were Indian princely states, some 525 princely states and some 17 provinces on which there was British administration. The British kingdom was administering them. There was no Uttar Pradesh, but there was one united province. There was no Maharashtra. There was no states like this. Yeah. The states developed only after 1947. 15th August, jenna British sodun gele, they united all these princely states, Yes, and the provinces and handed it over to us, saying that this is your India. India. So as Rahul Gandhi and a lot of people said that India is a creation post 15th August 1947. Absolutely. Yeah. Yes. Yes. See, you see, even Northeast, when it was being governed or administered by the Britishers, they had thought, they had the foresight to protect the Northeast from Indian migration or people going there and changing the footprint of the Northeast. In somewhere in 1827 or something, or 1873, they brought in rules and regulations that nobody can enter, Northeast without an inner line permit, without taking a permit from that local administration. Now this was brought in because they realized कि जायती Indian लोक त्या वदा नॉर्थ ईस्टा वयताले, and there was a fear की हे लोक थंयच रावतले आणि ते पिक्चर नॉर्थ ईस्टाचे टोटल ट्रायबल आहा ते काबार जातले. Britishers had the foresight, but somewhere we didn't have. The Portuguese had. Yeah. Portuguese also had tried to help protect Goa's image. तेणी पयलू आमकां बिलेट म्हणून इंट्रोड्यूस केली. It was a passport. Yes. No Indian could enter during Portuguese rule. No Indian could enter Goa. Correct. And no Goan could go outside to any Indian state without that billet. Connected to this, you said that no Indians could easily come to Goa, this and that. Do you think that is the reason why the lands of Goa were much protected? Then after liberation, the way the land loot has been going on, because land loot is something that you are talking about apart from bank loots. Yeah. Is there a connection between these? Are you trying to connect Absolutely. See, before the liberation or integration, lands were all under the Kumnidad. There was no private ownership of land. Yes. Totally Kumnidadi kode ahli. Okay. And Kumnidad cannot sell land. Correct. You can only give it as on lease. Afframent म्हणते तेका. Okay. And ते परमणे ते land ते afframent म्हणून दिताले to generate revenue. सो जाणकारांकूय तेंगे मेवताले आनी सरकाराक आपणाले टॅक्स मेवताले. ओके. अदर दॅन दॅट देवर वॉज नो प्रायवेट लँड. जेन्ना इंडियन जालें आनी तो लँड रेवन्यू कोड म्हणून येयलो, त्या लँड रेवन्यू कोडांतल्यान ह्यो सगल्यो कुमनी दाद्यो सरकार आपणा ताब्यान करूं लागलो, जशें बिल्लांत जालें. ओके. बिल्ला इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग केस. तुवें न्हू तुज्या प्रेझेंटेशनान बरे भाशेन सांगलां वॉट हॅज हॅपन. कॅन यू जस्ट ब्रीफ अस अबाउट वॉट यू प्रेझेंटेड देयर? MG सरकाराक डेव्हलपमेंट जाय आसलें आनीक बिर्ला ग्वालियर म्हणून एक कंपनी येयली विथ अ प्रपोजल की आपण एक केमिकल प्लांट एस्टॅब्लिश करता म्हणून, आनी ताणें जमीन मागली. MG सरकारान तो लँड रेवन्यू कोड हाडून इंडियेचो तांकां 500 हेक्टर्स जमीन सांकवाडेची कुमनी दादीची काडून तांकां दिली. हायलायटिंग दॅट इट इज कुमनी दादले. ओके. And Delhi for what purpose? For industrial purpose. There was only one purpose for the whole chunk of land being transferred to a private hand. Yes. That it will be used only for industry. आणि 3 कंडिशन तेंचेर गायली. MG सरकारान 3 कंडिशन गायली. एक गायले की ते नोकरेक फकत लोकल, आनी तेन्ना MG सरकारान तो वर्ड यूज केलो पोगो. ओके. आयज पळय लोक
हांकां बोटां दाखयताय आरजीक. आमचे आरजीक हय आरजीक हांव वालोर दिता की तेणी ते पोगो जिती केले म्हूण. हय पूण एक्चुअली पोगो इज अ बेबी ऑफ बांदोडकर. बांदोडकर आं तेणी ते हाडले की पर्सन्स ऑफ गोवन ऑरिजीन अशें बरयलेलें आहा तांकांच नोकऱ्यो जुवारी कंपनी दितली म्हूण. हे फर्स्ट कंडिशन आहलें. Okay. ओके. आनी दुसरी कंडिशन आहलें ते एक हावजींग कॉलनी हावजींग बांदतली म्हूण फॉर लोकल सांकवाल पीपल. सेकंड आहलें. आनी थर्ड आहलें एक डिस्पेन्सरी फॉर Okay. कोर्ताली एंड सांकवाल लोकल्सांक हे बांदून ते जुवारी कंपनी दितली. ही 3 कंडिशन तेणी घायल्ली. आयज मेरेन मॅथ्यू बाब जुवारीन खंयचेंय हे कंडिशन तेणी दे डिडंट फुलफील. आं 10 वर्सांक तेणी लोकल मनशांक कामां लायले. ओके आनी ते दिसा कित्याक लायले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट न्हू सारको नोदर दवरतालो. एवरी 6 मंथ तांचे रिकॉर्ड मागतालो कोण कोण कामां लायले आनी ते इतली पासून मागताले की कितली सॅलरीचेर तांकां लायल्या. And you have the copies of all those सगळे रिकॉर्ड records. आहा Yes, अवेलेबल. yes, yes. सगळे आहा इन्क्लुडींग इवन पर्सन्स ऑफ गोवन ऑरिजीन हे वर्ड थंय आहा. कोण आसा होय. या जाणा ते भाशेन ते 10 वर्सांक दिले. मागीर सरकार जशें बदलीत गेले हे डायल्यूट जायत गेले. आयज जुवारी कंपनी ते इंडस्ट्रियल लँड विकून आयज तेजो सत्यानाश करून उडयलेलो आहा. आणि तुवें मेन्शन केला की त्याच जमनींचेर तांच्यांनी वेगवेगळे दुसरे प्रोजेक्ट केले. येस. या व्हॉट आर दोज प्रोजेक्ट्स वुड यू थंय लायक कितें केलां तांणी दे रियलायज गोंयांत मागीर रियल एस्टेटीचो व्हॅल्यू वाडत गेलो. कळ्ळें न्हू. नाव एज पर लॉ इंडस्ट्रियल लॉ लँड कॅनॉट बी कन्वर्टेड इंटू रेजिडेन्शियल पर्पज. सजवले सेटलमेंट तेणी जायते अटेम्प्ट केले हेजे पयलीं बी. पूण एवरी टायम तांकां कलेक्टरा कडच्यान फटका पडटालो की रिजेक्ट जातालें तेंच्या एप्लिकेशनाक. हालींच आतां एक सरकार असो येयला तो तांकां लेफ्ट रायट एंड सेंटर तांकां जाय तशें करून दिता. आनी ते आयज ही पळय प्रायवेट कम्युनिदादीची जमीन घेवन विकून तूं बिलीव जावपाना. तुका हांवें सांगल्यार हे सरकारान एक न्यू अफोर्डेबल हावजींग स्कीम म्हूण हाडल्या जातून जुवारीन 1 लाख स्क्वेअर मिटर एक प्रायवेट डेव्हलपराक दिल्या. आनी तो ते प्रायवेट डेव्हलपर ते प्लॉटांचे सब डिविजन 120 स्क्वेअर मिटरांचेर 140 स्क्वेअर मिटर 180 स्क्वेअर मिटरांचेर करून ते 60 to 70,000 पर स्क्वेअर मिटर ह्यो जमनी आयज त्या भायल्यांक विकता. आनी आयज जुवारी आनी प्रायवेट रियल एस्टेट डेव्हलपर्स आयज आमचे कुमनीदादीत पयशांचेर फॉल्ग मारता. जी घटना आतां तुवें सांगल्या ही घटना म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या जे पळोवपी आसात तांच्यांनी मोतीन धरून मातशें चिंतूंक जाय की जितले फावटी आमचो सरकार हे कम्युनिदादीचे कायदे काडटा कितें काडटा ते कोणाचे चिंतून असले कायदे काडटा ते आमी म्हाका दिसता चिंतूंक जाय की ते बाबा गोंयच्या लोकांच्या बऱ्या खातीर वा जुवारी असल्या कंपनीच्या बऱ्या खातीर ते करूंक सोदता. ते म्हाका दिसता फुडलें इलेक्शन येवच्या आदी आमी तें चिंतूंक जाय. जर म्हाका सांग सिरील बाब आतां ही जी लूट चालू आसा गोंयच्या जाग्यांची ती आमी बंद करतले जाल्यार कितें करूंक गरजेचें. जशें तुवें म्हटलां नॉर्थ इस्ट स्टेट्स आसा थोडे हिमाचल प्रदेश पासून आसा थंय कोणें दुसरे भारतीयान वचून बेश्टे जागे घेवंक जायना. कसले तरी कायदे आसा. तुका दिसता तसले कायदे गोंयान हाडूंक जाय. वॉट कंपॅरिजन यू दॅट इज वॉट आय एम डिमांडिंग. आय एम डिमांडिंग दॅट वॉट एवर बेनिफिट्स दॅट द इंडियन गव्हर्मेंट had extended to the northeast during their integration with India should also be extended to us all Goans. This is Mungela Poli demand. In that, what were the benefits extended to them? There was this inner line permit. Okay. And it was not done only at that time of the integration. Manipur got the inner line permit now into 2019. Really? Yes. Just 5 years back, 6 years back, under President Kovind. Okay. So, Indian government has corrected itself. Wherever they have realized that maybe, okay, we have gone wrong and we didn't do justice to them, they have corrected. I am also demanding from this Indian government, please correct yourself and protect us on our lands by extending that inner line permit to Goans. This is my first demand. Second, you will not believe that through the Indian Income Tax Laws Act, there is special two provisions which are there. You please go and see in the. I will show you through my slides. You see in that slides,
that Sikkim has been given a special provision under income tax laws where no Sikkimese is paying a single rupee as income tax. Cyril Bhai, I'll interrupt you here. We'll talk about the income tax thing in details. But I was just thinking about the inner line permit. Yes. ती इनर लायन परमीट म्हणटा ती कितें आनी ती जरी तर गोंयान हाडली गोंयाक कितलो फायदो जातलो असो दिसता तुका? इनर लायन परमीट तर आयज तर गोंयांत इंट्रोड्यूस जायत आमचे 90% ऑफ द प्रॉब्लम्स विल बी सॉल्व स्ट्रेट अवे. Can you give us an example of inner line permit? Do you have any inner line permit example? I have brought for your viewers an example of an inner line permit which a Goan had to apply for some years back when he was going for business. The contract मेळ्ळलो and he had to apply for it. He was given for some 3-4 years till his project would get completed, and you can show it to your viewers. I have and you can use it as a slide and show it to your viewers. That is what I am demanding that should be introduced in Goa. See what will happen when inner line permit is introduced. I am one thing clear karo sotta. I am not against anybody. This is not an issue of Goa or Goans or non-Goans. Yeah. Ach kind of. I like the words that you had used. Goans, non-Goans and anti-Goans. Yes. This is an issue only of anti-Goans. Goans and anti-Goans. Anti-Goans are who are working against the interest of Goans. आणि सगळे पळय आयज पळय गोंयान आहा ते आमचे गोंयकार जावं ओ गोंयची बायली जावं जे पळय आपणाचे पोट भरूंक येयलोले आहा ते सगळे गोंयकार फॉर मी एज अ ह्युमन रायट्स एक्टिविस्ट आय कॅनॉट डिस्क्रिमिनेट बट आय कॅन एक्ट बिकॉज आय कॅन फोरसी इन अनदर 30-40 years there will be no Goa unless we have this inner line permit. We restrict now people coming to Goa and in what form they can. I'm not saying you stop people. They are required. Correct. Please come. I will myself stand at the borders and welcome them. But then I will also ask them that you please go back. Don't stay. Knowing you that come what to harm राव they एक वर्स राव 2 वर्स राव problem pot भर तुझे फॅमिलीची pot भर no problem. But then one day there has to be return date when you will return back. You may come back again also, no problem. आयज कितें जाता हे पळय लोक येता न्हू पोट भरूंक म्हण येता no problem. पूण आयज ते हे लोक हांगा वोट मागतात. See, voting has become the problem for me today because their voting affects the policy of this government. Correct. And this government does not work with policies in my interest. He works in the policy of the. And ते हांगाय बी policy change करता आणि आपणाच्याय बी गांवान policy change करता कित्याक थंय बी ते वचून वोट मारता. आणि लास्ट टाइम हो सरकार बाशी करून लोकांक महाराष्ट्रान आनी कर्नाटका धाडटालो वोट मारपाक तांकां जाणा. नो दिस इज टोटली बेकायदेशीर आणि दिस वर्क्स अगेन्स्ट माय इंटरेस्ट. इट वर्क्स अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ आर यूथ. इट वर्क्स अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ आर फ्युचर जनरेशन. हे स्टॉप जावपाक जाय. कोणेय येयल्यार जाता नो प्रॉब्लम. वी वील वेलकम देम बिकॉज ते येयले शिवाय गोंय वयर सरपाना. बट दीस वोटींग हॅज टू स्टॉप. आनी वोटींग तो स्टॉप जालें जाल्यार तेन्ना गोंय आनी पासून वयर सरतलें. ही पळय आयज आमची पळय बेंचमार्क आमी अचीव केलें न्हू हेजे डबल टिबल जातलें. सो हें तुवें इनर लायन परमिटाचें उलयलें. तूं आतां इनकम टॅक्साचें उलयता. that there are some states in India that are exempted from certain income tax. ते आतां आमी मागतात तें गोंयाक नवें कशें वो गोंयान पयलींसानूच आशिल्लें की बाबा तुमी इनकम टॅक्स दिनाकात. ना सिक्किमाक कित्याक लागू केलें तेणी सिक्कीम नॉर्थ इस्टाक ते केन्ना पयलीं पासून इनकम टॅक्स दिनासले. इंडियाक जॉयन जावचे पयलें बी थंय तांकां पर्सनल इनकम टॅक्स म्हणलेलें नासलें. तशें नॉर्थ इस्टाचे पळय ट्रायबल तो 90% ट्रायबल ते नॉर्थ इस्टाचे ते कोण इनकम टॅक्स दिनासले. दिस इज द बॅकग्रावंड वाय दे वे एक्झेम्प्टेड फ्रॉम इनकम टॅक्स. दॅट सेम लॉजीक आय विश दॅट शूड बी अप्लायड टू गोवन्स. ना आमी सिक्कीम आनी नॉर्थ इस्ट तरी थोडे एक 200-300 शेकडे इंडियेचे हेतूंतल्यान भायर आहले. आमी 500 वर्सां इंडियेचे हेतूंतल्यान सेपरेट आहले 500 वर्सां. कळ्ळें न्हू. आनी 500 वर्सां अंडर द पोर्चुगीज गव्हर्मेंट नो गोवन वॉज एवर पेईंग इंडिविज्युअल इनकम टॅक्स. सो तूं क्लियर कट म्हणूंक सोदता की पुर्तुगेज आसतना लिबरेशन व इंटग्रेशन जावच्या आदी गोंयचो लोक पर्सनल इनकम टॅक्स सरकाराक दिनासले. पुर्तुगेज सरकाराक दिनासले. आनी हाका लागून जेन्ना इंडियेन वा भारतान गोंयाक घेतलें इंटग्रेट केलें तें काडल्यान आमच्या माथ्यार थापलें. सी ताणी युनिफॉर्म सिवील कोड म्हूण आहलो पुर्तुगेज तेंपार. ओके
तो तेणी कंटिन्यू दवरलो, चेंज करून आनी इंडियन कायदो लावून आमकां करेक्ट कळ्ळें न्हू. करेक्ट जाल्यार तो इन्कम टॅक्साचो लॉ कित्याक आमकां तेणी लायलो, करेक्ट करेक्ट तो बेनिफीट आमकां दिवपा जाय आसलो न्हू. सारकें. तो आमचे अन्याय जालो ना. हय आमी तर फाल्यां आमचें कंट्रिब्युशन करना इन्कम टॅक्साचें, डजंट मीन की इंडिया गरीब जातली म्हूण. वय. समज आयज इंडिया वयर सद जाल्यार साधन स्टेटांचेर इन्कमाचेर चलता, चलची. ते वयर पळय Yes. आहा ते सगळे बिमारू स्टेट्स करेक्ट समज न्हू. आनी आमचे इन्कमाचे ते सबसिडायज करता. वय. ते बँकिंग पळय पयशे आमचे पळय लुटतात ते सगळे थंय व्हरोन ते मागीर घालता आनी थंयच्यान ते सगळे पडोवन मागीर हिंगा तिंगा धांवता. आनी वयल्यान ते वयले स्टेट्स जे आसात ती आपली दादागिरी आमचेर चलयतात. करता. हय, आमकां आनी उलोवपाक चान्सूच ना. Correct. तूं थंय इन्कम टॅक्साच्या इश्यूआचेर जर आमी तो पुर्तुगेजांक तर इन्कम टॅक्स फारीक करना आहले, इंडिविज्युअल टॅक्स, जाल्यार आमकां इंडियन सरकारान ती बेनिफीट दिवपा जाय आहली न्हू. आतां तर ते तांकां दिल ना आनी दुसरी स्टेटीन दिल्या देन दीस इज डिस्क्रिमिनेशन जालें न्हू आमचेर. करेक्ट आमकां दोन नोदरेन पळयता जालें न्हू. एक चेड्याक एक बेनिफीट दिता, दुसरी चेड्याक दिना. हय. आमी कोण पोसके हे सरकाराचे करेक्ट ना न्हू. आमकांय आमचे रायटफूल हक जाय. सो तो इन्कम टॅक्साचे बेनिफीट आमकां एक्सटेंड करपा जाय सरकारान. आतां हें सगळें घुसपाक गंदळ जाता, जागे लुट्टात, बँक आमकां लुट्टा, आमचेर इन्कम टॅक्स मारलेले आसा एन्ड सम हाव आमकां न्हू म्हाका दिसता गोंयचो तरणाटो जो आसा तो फुगार जाता. आनी हें फुगासां जाता म्हणून जायते जाण गोंया सोडून गांव सोडून वेतात. फामिलीक दूख भोगची पडटा, भाव भयणांक इश्टांक मित्रांक सगल्यांक दूख भोगची पडटा. हें आमी जर तर आडयतले आनी जितले गोंयकार भायर वचपाचे बंद जातले, गोंयकार गोंयानूच उरतले, तेन्ना गोंयची शांती उरतली. पूण हें सगळें जातलें जाल्यार गोंयकारांक पयलीं हांगासर जॉब्स मेळपाक जाय. ही जॉब जर तर आमी पयली प्रायोरिटी गोंयकारांकूच दितले जाल्यार सरकारान कसले पावल मारपा जाय अशें दिसता तुका? वॉट स्टेप्स द गव्हर्मेंट? गोंयान न्हू नोकऱ्यो ना न्हू, नोकरी भरपूर आहा. आयज पळय गोंयची इंडस्ट्री पळय चलता न्हू, पयलीं मायनिंगाचेर चलताली, दुसरी ट्युरिजमाचेर चलताली. ओके, हे दोन बॅकबोन्स म्हणटाले. पूण आयज तें चित्र बदल्लां आनी फार्मास्युटिकल इज अ मेजर इंडस्ट्री दॅट इज नाव हेल्पिंग गोवा ग्रो अप इकॉनॉमिकली. फार्मास्युटिकल अनफॉर्च्युनेटली गोंय सरकार तांकां जो भाव दिवपा जाय तो दिना. हेल्पींग हँड पळय दिवपा जाय तो दिना जाणा. आनीक ताका लागून तांकांय बी सपोर्ट मेळना. पूण फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री एम्प्लॉयज एड्युकेटेड पीपल. ओके समजलो न्हू. तशें जायती दुसरी एरियाज आहाय जंय जायत्यो नोकरी आहाय. पूण कितें न्हू, सरकाराचें पळय सिस्टम आहा ऑन मिनिमम वेजीस तें सारकें ना. मिनिमम वेजेसाचो कायदो गोंयांत सारको इम्प्लिमेंट जाल्लो जायना आनी ताका लागून अंडर पेड नोकरी जाताय जनरेट आनी ताका लागून आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक गोंय सोडून भायर वयचें पडटा. हांगा गोंयांत डिग्निटी ऑफ लेबर ना. करेक्ट. आनी हाकाय लागून मार बसता. सेम गोंयकार आमचो दुसरी स्टेटीन वचोन भायर वचोन तर काम करता जाल्यार हिंगा काम करपाक कोण लसपाना. ताका ते रिस्पेक्ट दिले जाल्यार आमी रिस्पेक्ट दिवपाक फाटीं सरताय. करेक्ट. आमची सिस्टम पळय आतां सोसायटीची ती डिग्निटी ऑफ लेबर एक्सेप्ट करपाक तयार. म्हणजे आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयचो लोक भायर जेन्ना वेता तो एक प्लंबराचें काम करता ओ दुसरें कसलें रिपेराचें काम करता, मे बी इन द सुपर मार्केट ओ हियर एंड देर. आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण आमकां ती लॉस कशी बघना. दुसरे गोंयकार जेन्ना भायर वता मेळटात तांकां ते जाणा कसलें काम करता ते. देर इज नो डिस्क्रिमिनेशन. गोंया येतकूच म्हाका दिसता ते वायट कलर दाखोवपाची संवय जाता. ना कितें आहा न्हू मॅथ्यू बाबसी, नोकरेंत न्हू दोन वस्तू गरजेचे आसता. एक तुगेले गॅरंटीड सॅलरी तुजी बोडसान येतली वा ना ही गॅरंटी गोंयान कोणाक आहा? तेंय सारकें. भायल्या देशान कितें आहा, तूं तर पेमेंट करना सारको आनी मिनिमम वेजीस ज्यो पे करपा जाय त्यो करना जाल्यार तो थिंग मालक सयत भितर पडटा. ओके. ते कायदे हिंगा आहा पूण इम्प्लिमेंट जायना. आतां एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर आसा, लेबर ऑफिसर आसताय, कितलीं जाण वयता आनी चॅक करता कितें पगार कंपनीज दिता वा ना दिता ते. इन्स्पेक्शन जायना. करेक्ट. सो 17,000 इज सपोज टू बी द मिनिमम वेज इन गोवा. तूं म्हाका सांग कितली गोंयचे कामदारांक मिनिमम ही 17,000 दिता? गोंयचो सरकार दिना. गोवा गव्हर्मेंट इज द बिगस्ट वायलेटर ऑफ मिनिमम वेजेस एक्ट. एक्झॅक्टली.
आनी फाटीं एसेंब्लीन डिस्कशन जाल्लें कोणे तरी एक MLAन प्रपोजल घातलेलो की ज्यो कंपनी गोंयकारांक पयले प्रायोरिटी दिता जॉब्स दिवंक तांकां आमी कितें तरी इन्सेंटिव्स कशे दिया पूण म्हाका दिसता ते सरकारान डायरेक्ट रिजेक्ट केले. डू यू थिंक दीस इज वन बिग प्रॉब्लम वाय ऑल दीस थिंग्स ऑल्सो गेटिंग सरकारान तो रिजेक्ट केले न्हू ते आमची मिस्टेक. आमी तो सरकार घडोवन थंय बसयलो आहा आमची मिस्टेक ती. आमी वोट मारून तांकां धाडल्या न्हू. चोय आज छत्तीसगड आहा, उत्तराखंड आहा, तेलंगणा इज द यंगस्ट स्टेट. तेणी सयत लेजिस्लेशन्स हाडलेले आहाय तेंचे लोकल पॉप्युलेशनाक 95% जॉब रिजर्व करून दवरलेले जाल्यार आमकां कोण खाता हें करपाक. एक्झॅक्टली. म्हणटकर हिंग पळय बसले आमच्या एसेंब्लीन 40 जाण हेतून मद एकूय गोंयकार ना. हे एंटी गोवन सगळे. दीज आर द एंटी गोवन्स अगेन्स्ट whom we should be fighting. Yes. And at the next election, people should vote out all these anti-Goans who cannot protect the interest of our Goans. Yes. So to my viewers, we are almost coming to the end of this interview. Cyril Bab, thank you so much for giving us so much input. Ani 2027 Goa Assembly election येता तेन्ना आमी कोणाक वोट घालतले कसले मुद्दे आमी म्हणटले हाचेर विचार करूंक जाय. आनी म्हाका दिसता आमी जी भासाभास केल्या हे सगळे मुद्दे 2027 जो आसा ते जे ऑपोजिशन तरी आसा तांच्यांनी आपलो एक अजेंडा करूंक जाय. एक निमाणो प्रश्न हांव तुका विचारूंक सोदता ही आमची भासाभास बंद करचे खातीर. आतां येता त्या एलिसावन वेंचणुकेन ह्यो ज्यो पार्टी आसात ते सक्सेसफूल जायनात. ते हे आमी जे मुद्दे आमी विचार केला ते जर मांडूंक तयार ना. तुका दिसता की गोंयान एक थर्ड फ्रंट अ लोकल पार्टी गरज आसा? सी गोंयांत गोंयकार लिडरांची गरज आसा. सद्याक आहा ते सगळे एंटी गोवन थंय बसलेले आहा ते. हांवूय हो इश्यू पॉलिटिकली करतलो हो म्हजो हेतू आहा. कित्याक आय एम नॉट गोइंग टू कम इन टू पॉलिटिक्स हें क्लियर कट पयलें सांगता. पूण हो इश्यू पॉलिटिकली सेटल जातलो कित्याक तो एसेंब्लीन ते रेजोल्युशन मांडून इनर लायन परमीट मागचे पडटले, इनकम टॅक्साचे बेनिफीट मागचे पडटले, मागीर लोकल लँड दुसऱ्या कोणा विकूंक जायना ही लेजिस्लेशन हाडची पडटली. हें सगळें एसेंब्लीन जावपाक शकता. सो एसेंब्लीचेर नदर दवरून 2027 आमी लोकल नवी भुरगे थंय धाडपाचे प्रयत्न करपा जाय. हें म्हजें एक हें आहा धरण. तेतूंत हांव नॅशनल पार्टीकूय अपील करतलो की हो पळय एजेंडा आयज आमी दवरतले 10 जाणां मुखार तो तेणी बी एडॉप्ट करचो तांचे मॅनिफेस्टो. तेन्ना सारकें कळटलें आमकां खंयचे लोकल पार्टी गोंयकारां पासत आहा आनी खंयच्यो ह्यो नॅशनल पार्टी एंटी गोवन आहा. एंटी गोवन आसा समजलो न्हू. आनी तो तर आपणाचे मॅनिफेस्टो जर घेयना आनी ते घेयना जाल्यार आमकां कळ्ळें न्हू मागीर की आमी मागीर चाळणेन घालपाचें आनी कोण आमचे इंट्रस्ट राखता तांकां आमी सपोर्ट करपाचो. आनी ह्या हेजेर न्हू ह्या मुद्द्याचेर हांव तुका सांगता हांव जायत्या नॉन गोवन लोकां कडेन पासून उलयलां डिस्कस केला. ते पासून म्हणटाय इट इज हाय टायम गोवा शूड रेस्ट्रिक्ट पीपल कमिंग इन टू गोवा. ते सयत म्हणटाय तांकां पासून त्रास तांकां सयत त्रास सगळ्या त्रास जाता आनी वी वील बी एनिलेटेड. करेक्ट. ऑल द प्रेझेंट गोवन्स वील बी एनिलेटेड. तुका हांव तूं म्हजें हें आहा पॉप्युलेशनाची ग्रोथाची चार्ट आहा तूं तुजी व्ह्युअरांक दाखय. 1900 सावन हांवें सारके फिगर्स काडलेले आहा अप टू 1960 जाणा आमी अरावंड 5 लाख or 6 लाख पॉप्युलेशन आहली 1960. आनी 2 फिगर हांवें बेंच मार्क घेयलेले गव्हर्मेंटाचे. एक 3% ग्रोथ जो एवरेज ग्रोथ आहलो तो जाल्लो आनी एक 5% जो लास्ट 1960 डिकेडान जाल्लो. आनी 3% तर घेयत जाल्यार आमची जे पॉप्युलेशन आय 1.5 मिलियन आहा तेतून 105% लोक भायले आहा. 105% त्या हेजेर केलें जाल्यार मुद्दम ते तुगे व्ह्युअरांक दाखय. आनी 5% ग्रोथाचेर 48% 46 or 48% भायले आयज गोंया आहा. म्हणटरी आमी आयज ऑलरेडी गेले आनी 10-20 वर्सांनी एक तुका गोंयकार मेळपाना. गोंयकारूच गोंयान मायनॉरिटी जातलो. मायनॉरिटी सोड एनिलेटेड दिश्टी पासून पडपाना. We will not have the power to make decisions. आमची भुरग्यांक गोंयकार म्हूण सोदूंक पासून तांकां सोदूंक गेले मेळपाना. हें आमी करेक्ट करपा जाय. नाजाल्यार आमकां तोंड ना आमच्या भुरग्यांक दाखोवप, आमची फ्युचर जनरेशनाक दाखोवप आमकां तोंड ना. आमच्यान मागीर म्हणून जायना गोंय गेले म्हूण गोंय आमी काबार केलें. कित्याक आयज तर आमी स्टेप मानना जाल्यार मुखार आमी रडोन फायदो ना. So I want to thank all my viewers for watching
this interview with बाब सिरील. तुम्ही पळयलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. पूण हाचे फुडें आतां आमी कितें करपाक जाय आनी आमी जी भासाभास केल्या तातूंतले मुद्दे घेवन आमी सरकारा कडेन कितें मागूंक जाय तें म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक कळ्ळां. सो ह्या फुडें हो व्हिडिओ पळयल्या उपरांत आनी आयज आमी गोवा स्टेटहूड डे मनयता, 38th गोवा स्टेटहूड डे. आनी ह्या निमतानूच आमी हो इंटरव्यू केल्लो की गोंयचो फुडार कितें. आयज बसा, चिंता आनी जी वेंचणुक्यो येवच्यो आसात आनी गोंयचो फुडार आमी आतां ताचेर निर्णय घेवचो आसा, तो फुडार कितें आसतलो, आमच्या भुरग्यांक आमी कितें म्हणून फुडार सांबाळून दवरतले आनी फुडें गोंयांत गोंयकार उरतले ओ गोंयकारांचेर फोट मारून तांकां नाच कोत्तले, हें कितें जातलें हाचेर आमी विचार करुया. आनी बाब सिरील बाब, देव बरें करूं तुका. इतले मुद्दे तुवें आमच्या मुखार मांडले, इतले डेटा तुवें आमकां दिलो आनी जरूर म्हाका दिसता गोंयकाराच्या मतीन हें वचून ह्यो ज्यो वेंचणुक्यो येवच्यो आसात ताचेर कितें तरी प्रभाव पडटलो. सो थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग. तुकाय देव बरें करूं मॅथ्यू बाब. एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हूण ही मॅसेज गोंयकारां मुखार दवरपाक. आनी हांव गोंयकारांकूय हें सांगूंक सोदतां की हें चिंता की तुमी तुमकां लागून कोन्ना, हें तुमचे फ्युचर जनरेशना लागून हूंय ना हूंय आमी वी हॅव टू पूट अ फूट डावन. नाजाल्यार मागीर गोंयकार म्हणपा पासून आमकां लॉस दिसतली. देव बरें करूं. So thank you so much for watching and continue watching my channel.